Krista sove, mucha priticcia, bava buininu. Eke pauti, ek doni, ek contractor, aplya kamgarang, oso proshno kurta. Tumi he kam kityak kurtan. Ani aikun, thode kamgar, oso sabab ditat. Ki amche shikop chodna. Amcha shikopa parmane, amka hets kam mevta. आनी आमकाय दुसरें कांयच येयना म्हणल्यार आमकां हें काम करचें पडटा. दुसरे थोडे सान अशें म्हणटात की आमी हें पयशांक लागून करता, हें काम केलें ना जाल्यार आमकां पयशे मेळचे नात. आमच्यो ज्यो दुसऱ्यो गरजो आसात त्यो पयशा शिवाय आमी भागोवंक शकनात, देखून आमकां पयशांची चड गरज आनी पयशांक लागून आमी हें काम करता. पूण थोड्यांचोच, भोव थोड्यांचो जबाब ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक, ह्या दोनियाक थोटाक करता. तो म्हटल्यार ते म्हणटात की आमकां ह्या कामांत आवड, आमकां ह्या कामांत रूच जावन आसा, आनी ह्या कामा वरवीं आमकां फावो केलेले ह्या गुणां वरवीं आनी शेगुणां वरवीं आमी दुसऱ्याचें काम शार्थी पावयता. आनी होच तांचो हुस्को, हीच तांची उमेद तांकां हें काम करूंक तयार करता. मोगाच्या भाव भयणीनू, जेजूच्या मळ्यान वावुरतना आमचे हेठाय अशेंच घडटा काय? पयल्या जोम्या भाशेन आमकां हें काम ओझें कशें दिसता काय? कित्याक आमी फकत क्रिस्ती धर्मान जल्मांक आयल्या म्हणून आमी हे मिसाव फुडें व्हरूंक सोदता काय? दुसऱ्या जोम्या भाशेन आमची गरजो दुसऱ्योच कितें आसात काय? वो आमी आप स्वार्थान हे मिसाव फुडें व्हरता काय? हे आमी चिंतूंक गरजेचें. कित्याक तिसरो जोमो जो जावन आसा उमेदीचो आनी मोगाचो, आनी तेच त्याच उमेदीन आनी मोगान ते मिसाव फुडें व्हरतात. तेच भाशेन आमकांय जेजूचो उलो उमेदीन आनी मोगान मिसावाक खान मारूंक. आयचे देवाचें उतर आयकलें जाल्यार आयची वाचपाय आमकां अशेंच कितेंशें सांगून दिवंक सोदतात. पयले वाचप जावन आसा भाग्यवंत पावलूचे फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. ह्या वाचपान आमकां मेळटा जेजून कशे भाशेन आपले मिसाव फुडें व्हेले ते. जेजू देव जावनूय तो खालतो जालो, गुलामाचो आकार ताणें घेतलो आनी मनशा सोयंबान तो ह्या संवसारांत जियेलो. आमच्या मोगा पासत तो कुर्सार ओमकळ्ळो, उमेदीन ह्या संवसारांत आसतना तो वावुरलो. आनी हेच ते ताचे मिसाव खालतीकायेचे, मोगाचे आनी उमेदीचे. आनी हेच मिसाव आमकांय फुडें व्हरूंक ह्या शेगुणान वरवीं तो आमकां आपयता. आमकांय तो खालतीकाय, मोग आनी उमेद आपणावूंक आपयता. आमी शुभवर्तमानाचेर नदर मारली जाल्यार हें जावन आसा जुवांवाचें शुभवर्तमान. आनी ह्या शुभवर्तमानान आमकां मेळटा की बापाची येवजण जाली की आमकां मनशांक सोडोवची. ही हें जावले मिसाव सोडोवणेचें, आनी हें जेजून आपल्या जिवितांत आपणायलें. आपल्या बापाचें मिसाव ताणें आपणायलें, आनी आमकां न्हय फकत पातकांत पडूंक, पूण ह्या पातकांतली आमकां सोडूंक तो ह्या संवसारांत आयलो. आमी आयकता मोजेसाच्या वेळार पितळेचो स्वरूप उबारलेलो आनी जुदे लोक ताका पळोवन बरे जातले. तशेंच जेजूय पवित्र कुर्सार ओमकळ्ळो आनी आमकां ताणें सोडून फावो केली. ताचें मिसाव जालें आमच्या सोडोवणेचें, आमच्या मोगाचें, आनी ताकाच लागून तो आपलो जीव लेगून दिवंक पावलो. आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार आमकांय अशेंच कितेंशें पळोवंक मेळटा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर व्हडा कुळान जल्मलेलो तो, पूण व्हडपणांत रावूंक ना. ताणें खालतीकाय आपणायली. देवाच्या उतरावरवीं ताणें जेजूचें मिसाव आपल्या जिवितांत ओळखून घेयले. सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव, हें ताणें ओळखून घेयलें. आनी आपलें ओडपण सोडून खालती जावन तो जावं इंडिया, जावं जापान, जावं इंडोनेशिया अशा वाठारांत तो वावुरलो. आनी आपलो जीव लेगून ताणें जरयलो आनी तो मेलो. होच जालो ताचो मोग, ताची उमेद ह्या मिसावा वरवीं. आयज आमकांय उलो. आमी जोर भाग्यवंत
फ्रांसिस शावेराच्या देखीन हेच मिसाव उमेदीन आनी मोगान फुडें व्हरतले जाल्यार आमकां तीन पावंड्यांची चड गरज. पयलो पावंडो म्हटल्यार खालतीकायेन देवाचे मिसाव ओळखून घेवया. आमी क्रिस्तावा करी पूण आमी आमचे मिसाव आमच्या जिवितांत ओळखून घेतला काय? आमकां दर एकल्याक मिसाव आसा मोगाचो, मोगाचे सोडोवणेचे. आमी दुसऱ्यांक जेन्ना चुकताव तेन्ना आमी तांकां सुदारूंक वेताव काय? आमी दुसऱ्या वरवीं आमचो हुस्को दाखयताव काय? हो दाखोवंक गरजेचो. जिसो आमचे पासत मेलो तशें आमी दुसऱ्या पासत वावरूंक गरजेचें. आनी न्हय फकत बेश्टे वावरूंक पूण उमेदीन आनी मोगान वावरूंक गरजेचें. दुसरो पावंडो म्हटल्यार आमी मोगान मिसाव आपणावया. हे मिसाव जेन्ना आमी दुसऱ्याचें म्हूण समजताव तेन्ना आमी आमची उमेद आनी मोग घालूंक पावना. कित्याक चडशे फावटी आमकां दिसता, म्हाकाय दिसतालें पयलें, हें मिसाव म्हटल्यार फकत पाद्री आनी माद्रींचे, न्हय आमचे. तांणीच ह्या मळ्यान जेजूच्या मळ्यान वावरूंक गरजेचे, न्हय आमी. कित्याक ही तांची जबाबदारी, न्हय म्हजी. जेन्ना आमी ते आपणायनाव तेन्ना आमी अशेंच कितेंचें चिंतूंक पावताव आनी जेजूच्या मिसावांक कान मारूंक आमी चुकताव. देखून आमी हे मिसाव आमचे म्हूण ओळखून घेवंक जाय. हे आमकां दर एकल्याक बावतिजमा वरवीं फावो जालोले आसा आनी ताकाच लागून आमकां जोन एकल्याक उलो बावतिजमा वरवीं आमच्या बावतिजमा वरवीं ह्या जेजूच्या मिसावाक खान मारूं. आनी तिसरें म्हटल्यार आमी हे मिसाव आमच्या जिवितांत उमेदीन जियुया आनी फुडें व्हरूंक वावरुया. आनी हे फकत न्हय आमी मिसाव ओळखून घेवन वो ते आपणावन पूण आमच्या जिविताच्या देखी वरवीं आमी दाखोवन दिवया आमी खरी क्रिस्तावा कशी. जेजूच्या मळ्यान वावरतली आमी वावराडी कशी. आनी हें आमी करूंक आमकां उमेद आनी मोग आसूंक चड गरजेचो. आमचे शेगून आमकां देवान जायत्या गुणांनी आनी शेगुणांनी भरलेले आसात. तर हे शेगून आनी गूण आमी ताच्या मिसावांक वापरूंक गरजेचे. आनी तो आमकां सदांच उलो करता. हे आमचे गूण आनी शेगून ताच्या मिसावांक आमी वापरूंक आमी तालेंताची वापर जायत्या जाणांनी आयकले आसतली. हो आमकां जोन एकल्याक उलो आमचे गूण आनी शेगून ताच्या मिसावाक खांद मारूंक. होच जेजू थोड्याच वेळार ह्या अल्तारार उंड्या सोऱ्याच्या बदलणे वरवीं हाजीर जातलो. तर ह्याच जेजू लागीं आमकां फावो ती कृपा मागून घेवया आनी ताच्या मिसाक मिसावाक आमी उमेदीन खांद मारूंक तयार जावया.